देवाचें उतर ह्या नियाळान तुमकां मोगाचो आनी देवाचे कुरपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें घेतलां आनी मार्काचें शुभवर्तमान. म्हजे पाटल्यान येयात. मार्काचें शुभवर्तमान आवेसवोर एक बोल सोत्रा. क्रिस्ता सोबे म्हज्या मोगाच्या न्हू. एका झाडाची मुळां जमनीन भितर वेतात, पूण त्याच झाडाचे फांटे आनी तिची पानां सुर्याच्या वताक पळोवन उजवाडाक वेतात. मोवाचो मूस गोड अमृत एकठांय करचे खातीर फुलां आसात थंय वेता. गोरवांच्या गोमट्यांतले दायें काडटूस चोरो खावूंक दोंगराचे दोंगर देंवन चोरो मेळटा त्या मैदानार गोरवां वेतात. आमचे भोंवतणची सृश्टी जिवीत आसलेली सगळी रोसणां पोटाचे भुके खातीर ना जाल्यार जिवाचो वाड जावचे खातीर खाणा पाटल्यान वेता आनी तें खाण मेळटूच खुशाल जाता, दादोशी जाता आनीक मुखार कितेंच सोदिना. पूण जिवीत आसलोले सगळे सृश्टी मदें एकल्यास मनशाची चाल वेगळीच आसा. मनशाक थोड्यो मुळाव्यो गरजो आसात, पोटाक जेवण, रावंक घर, न्हेसूंक आंगोस्त्रां. हें सगळें मेळ्ळें जाल्यार पासून मनशाचें जिवीत रितें उरता. खरी खुशालकाय आनी संपूर्ण संतोश मनशाक मेळना. मनशाच्या जिवितांत संवसारी वस्तूंनी भागोवंक जायनासलोलो एक जागो आसा. हो जागो एकल्यास देवाच्यानूच भरूंक जाता. 42व्या स्तोत्रान आमी वाचतांव, जशें मेरू वावते जोरीक तानेता तसो म्हज्या देवा अत्मो म्हजो तुका अंतरेकता. भगिवंत आगोस्तिनान अशें म्हटलां, सोमया देवा तुवेन आमकां तुजेच पासत रोचल्याय, तुजे थाय आमकां विसो मेळ्ळ्या बगर आमच्या काळजाक शांती मेळची ना. जेजू जण एकल्याक आपलो पाटलाव करूंक आपयता. थोड्यांक यादीक जावूंक, थोड्यांक मोटवाशी फादर सिस्टर ब्रदर जावूंक, थोड्यांक लौकीक भाव भयणां जावूंक, थोड्यांक कुटुंबांनी जिवीत जिवन देवाचो पाटलाव करूंक. आमच्या बेसा प्रमाणे जेजूचो वावर फुडें व्हरुया. देव आपयता, देवाचो ताळो आयकुया. मोगाळा बापा, जेजू तुज्या पुतान सगळ्या उदारपणान आनी सुडसुडायेन तुजें उतर पाळ्ळें. पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजू बोरी आमच्या पवण्याक विश्वासी रावूंक आमकां शिकोय. आमेन. आमचे बराबर देवाचे उतर तुमी नियाळ्ळे म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसोर. पवित्र राव. जेजू क्रिस्ताचे कुरपेन राव. खुशाल राव.